ड्रायव्हर फर्नांडीस, नॉर्थ गोवा युथ डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, तसेच गजानन तिळवे आमचे शिवोलचो लीडर, काँग्रेस लीडर. आजची प्रेस प्रामुख्यान जी आसा ती आमचे जे शॉपकार भाव आसात हे कसिनोन जे सप्लाय करतात, जे वेंडर्स आसात तांकां कशे फटयतात हे कसिनो, आणि ह्या बाबतीत गव्हर्नमेंट आमचो जो आसा हो कसल्याच मदतीक म्हणटात तांचे पावना. हे सरकार स्वयंपूर्ण गोंय, सबका साथ सबका विकास, अंत्योदय अशा वेगवेगळ्या ही भाषा जी आसा हे उलयतात, पण प्रत्यक्षात मात्र हांची कृती तशी दिसना. हांगा एक बिग कसिनो हो तुम्ही आयकला आसतलो, बिग कसिनो आरपोरा हांगा रिसॉर्ट रिओन चलता, दॅट इज ऑन शोर कसिनो. आणि हाजो ओनर जावन आसा चिट्टी बाबू घंटा आणि ताजी मिसेस नर्मदा घंटा. ह्या घो बायलांनी हो व्यवसाय हांगा सुरू केलो. तांचे ऑफिस जे आसा हे पणजे टॉक जे आसा, टॉंक म्हणटात ते कांपाल थंय आसा. ताजे एक हॉटेल दोनापावल आसा, प्लस हो कसिनो चलयतात, आणि वेगवेगळे बिझनेस जे आसा हे ताणें गोंयांत एस्टॅब्लिश केले. आमचे सरकार ह्या कसिनोवाल्यांचे मिंदे जाल्यात, गुलाम जाल्यात अशें एकंदरीत दिसून येता. फुडें तुमकां कळटलें कित्याक म्हणटा तो. हो चिट्टी बाबू घंटा हो मुख्यमंत्र्याकडे क्लोज, मुख्यमंत्र्याच्या 50व्या वाडदिवसाक हो ताचे बरोबर आसा. ताका बेस्ट बिझनेसमॅन अवॉर्ड मेळटा, आणि अचानक फेब्रुवारी 2026 पासून तो गायब जाता, एब्स्कॉन्डिंग, आणि ताजो वेर अबाउट कांय कळना. ही हॅज गोंयचे जो रेव्हेन्यू आमच्या गोंयांत येता तो रेव्हेन्यू ताणें बुडोवन गेला. आणि सगळ्यान खेदाची गजाल म्हणजे आमचे वेंडर्स जे भाजीवाले आसा, नुस्तेवाले आसा, चिकनवाले आसात, स्टेशनरी सप्लाय करणारे आसात, किंवा थंय ते कसिनोन एंटरटेनमेंट करपी जी कंपनी असता, जे इव्हेंट्स करतात, असे वेगवेगळ्या आमचे गोंयकार भावांक फटोवन हो गायब जाल्लो आसा. आणि टू द ट्यून ऑफ अप्रॉक्सिमेटली अराउंड 1.5 करोड ते 2 करोड पर्यंत लोकांक, म्हणजे आमच्या गोंयच्या लोकांक पयशे हो देणे आसा. सेव्हरल कंपनीज जे आसा जे केल्ले आसा, हे पर्टिक्युलर ज्युरिस्डिक्शन येता अंडर अंजुना पोलीस स्टेशनचो. अंजुना पोलीस स्टेशनान कंप्लेन केल्या, पण थंयचो PI, थंयचे पोलीस खाते जे आसा हे नॉन कोऑपरेटिव्ह आसा. तांकांच सांगता अरे तो व्हडलो मनीस, तुम्ही असे कित्याक करतात. रादर दॅन टेकिंग एक्शन अगेन्स्ट द कंप्लेन फायल्ड, हे जे कंप्लेनंट आसा ज्यांचे पयशे हातून बुडल्यात तांकां समजोवपाचो पोलीस प्रयत्न करतात. हातून कोण इन्वॉल्व आसा काय म्हणून, ह्या सगळ्या गजालींत कोण इन्वॉल्व आसा, हातून कोणाचो पर्टिक्युलर फायदो जाता. आमच्या गोंयाकूय फायदो जावना, कारण तो रेव्हेन्यू घेवन पावला. आमचे जे शॉपकार भाव आसात, जे तांकां सप्लाय करता, वेंडर्स जे आसा, तांकांय फायदो जावना. पूण हातून फायदो जाला तरी कोणाक. हाची पूर्णतः चौकशी जावपाक जाय. हो बिझनेसमॅन अवॉर्ड घेता फ्रॉम चीफ मिनिस्टर्स हँड, डॉक्टर प्रमोद सावंत. हो तुझो सबका साथ सबका विकास, ह्याच पद्धतीन तू सगळ्या लोकांक, गोंयकारांक पिशान काडपाचें जे चलयला, सबका साथ सबका विकास आणि स्वयंपूर्ण गोंय, हेच ते तुझे काय म्हणून. आमचो LOP बाब युरी आलेमावान हाचेर विधानसभेन आवाज उठयल्लो, आणि त्या वेळार मुख्यमंत्र्याकडे जाप मागिल्ली, पूण मुख्यमंत्र्यान काय ताजेर आन्सर करूना. हाचेर ऑलरेडी हांगासले DYSP म्हापसाचे तांकां ही कंप्लेन पावल्या, SP तांकां कंप्लेन पावल्या, अँड कॉपी टू चीफ मिनिस्टर. मुख्यमंत्र्याक सुद्धा हाची प्रत पावल्या, पूण अजून पर्यंत तांकां जे कंप्लेनंट आसात, जे वेंडर्स आसात, तांकां अजून रिप्लाय मेळुना, निदर फ्रॉम द मुख्यमंत्री नॉर फ्रॉम ऑल दीस
डीवायएसपी आणि कन्सर्न ऑथॉरिटी जे आसा PI ऑफ द पोलीस स्टेशन कोणाच कडल्यान तांकां अजून कोऑपरेशन आणि मदतीचो हात जो आसा जो मेळपाक जाय आशिल्लो तो मेळूना. ह्या गोष्टीचो आम्ही खरपणे निषेध करता. ह्या चिट्टी बाबू घंटा हाचेर भरपूरश्यो कंप्लेनी आसात. तातूंत मेजर ताजेर चार्जीस आसा ते पॉस्को चार्जीस लागल्या, किडनॅपिंग चार्जीस लागल्या, असे वेगवेगळे चार्जीस ह्या चिट्टी बाबू घंटाचेर लागिल्ले आसा. आणि हो आमच्या मुख्यमंत्री असल्यांक शिल्ड करता काय म्हणून असले जे क्रिमिनल ऍक्टिव्हिटीजान आसात, असले क्रिमिनल माइंडसेटाचे जे लोक आसात, असल्या लोकांक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत शिल्ड करता काय म्हणून. दिस इज टोटल कॉलेप्स ऑफ होम डिपार्टमेंट. म्हणजे तुमकां लक्षात येतले की तांकां आज अक्षरशः तांची फॅमिली जी आसा वेंडर्सांची ती रस्त्यार येवपाच्या हातून आसा. म्हणजे तांकां जीवन मरणाचो प्रश्न जावन पडला तांचो. कारण एकट्याचे बिल जे आसा ते 15 लाख, 25 लाख, 30 लाख अशा पद्धतीने लाखांनी रुपये पेंडिंग आसा. दे हॅव ऑलरेडी पेड द GST. म्हणजे तांच्यांनी GST पे केल्या, कारण GST काय चुकना. पण आज तांचेर अशी संकटाची परिस्थिती आयिल्ली आसा. एकट्यान जर उलोवन गेलो की म्हाका जीव दिवपाचें दिसता, पूण हाका जबाबदार कोण? हाका जबाबदार कोण? जेन्ना आमचे ऑथॉरिटीज फेल ठरता, जेन्ना मुख्यमंत्री फेल ठरता ह्या आमच्या लोकांक न्याय दिवपाक, हाका जबाबदार हो मुख्यमंत्री आसतलो. हाका जो तांचे जर बरें वायट कितें जालें जाल्यार हाका जबाबदार हो प्रमोद सावंत आनी ताचे सरकार, भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जे आसा हे ताका रिस्पॉन्सिबल आसतले. कारण असल्या क्रिमिनल माइंडेड पर्सन हो जो पळून गेला ताचो वेर अबाउट आज गव्हर्नमेंटाक मेळना काय म्हणून. गव्हर्नमेंट करता कितें, आमचे जे पोलीस फोर्स आसा ते करता तरी कितें. ताजे हांगा वेगवेगळे एस्टाब्लिशमेंट्स आसात, ते एस्टाब्लिशमेंट तुम्ही बंद, ताजेर कित्याक रेड मारिना, ते खंय आसा ते तुम्ही कित्याक सोदून काडिना. आज जवळ फेब्रुवारी आनी आमी आसात जून एंड, तुम्ही 3-4 म्हयने केले कितें? तांकां न्याय जाय, ते आज आमचे कडेन आयिल्ले आसात न्याय मागपाक. ह्या सरकाराक शिटकावणी दिता, तुम्ही हे विदीन 8 to 10 days हाचो तुम्ही कितें ते रिप्लाय दिना जाल्यार म्हापसाचो डीवायएसपी आसता बसता तो, अंजुनचो PI आसतलो, किंवा सुप्रिटेंडंट ऑफ पोलीस किंवा मुख्यमंत्री, त्या मुख्यमंत्र्याच्या दारार आमी वचून बसतले न्याय मागपाक. हे सगळे भायर सरून आमी तांकां न्याय मागपा खातीर तांच्या दारार मुख्यमंत्र्याचे बसतले. मुख्यमंत्र्याक जाब विचारतले, मुख्यमंत्र्यान हाचेर सांगचे पडटले. कारण जेन्ना तूं प्रमुख ह्या आमच्या स्टेटीचो जेन्ना तुजे कडेन येता तेन्ना तूं कानान आनी दोळ्याचेर हात दवरता आनी तुका ह्यो गजाली तांच्यो दिसनाका म्हणून आनी बाता करता स्वयंपूर्ण गोंयच्यो, बाता करता अंत्योदय तत्वाच्यो. ह्यो ज्यो डेफिनेशन हे उलयतात की अंत्योदय तत्व शेवटचो जो आमच्या समाजातल्या लोकांचो उदय जावचो म्हणून. अरे हे शॉपकार जे आसात, हे वेंडर्स जे आसात, ते खंय ना खंय तरी आपणाक कितें उदरनिर्वाह करपा खातीर तांकां ते आपले वेवसाय करतात आणि तांकां प्रोटेक्शन कोण दितलो? हे प्रोटेक्शन दिवपाचें काम खरें म्हणल्यार सरकाराचें. पयलींच म्हळ्यार हांगा अनएम्प्लॉयमेंट आसा. गोवा इज नंबर 2 आय थिंक सो इन अनएम्प्लॉयमेंट. हांगा पयलीं वेवसाय करपा खातीर लोक भिता, पण ज्यातून वेवसाय करतात हे तरुण भुरगे जे आसात तांकां प्रोत्साहन करचें सांडून, तांकां फुडें काडपा सांडून, तांकां प्रोटेक्शन दिवपाचें सांडून तुम्ही तांकां निरुत्साही करतात. तुम्ही तांकां फुडें सरपाक दिनात. ते भितले फुडें काम करपाक, भितले धंदो करपाक. जेन्ना तुमचे कडेन अप्रोच जाता की अशें आमचे कडेन फटींगपणां जाल्या, असो फ्रॉड जाला आनी हे फ्रॉड मनीस नांव डिटेल्स तांचे कडेन आसा, ह्यो सगळ्यो कंप्लेन्स ज्यो आसा ह्यो सगळ्यो कंप्लेनी हांगा तांच्यांनी केल्या. ऑल दीस कंप्लेन्स, बट देर इज नो रिस्पॉन्स फ्रॉम SP, देर इज नो रिस्पॉन्स फ्रॉम द गव्हर्नमेंट, फ्रॉम होम डिपार्टमेंट अँड मुख्यमंत्री. खरं म्हळ्यार हाजेर सिरियस एक्शन जावपाक जाय आशिल्ली, सिरियसली हो विशय घेवंक जाय आशिल्लो. कारण हे सगळे आमचे गोंयकार भाव ते खंय वतले हाची पूर्ण रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसा ही मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचेर आसा. ताका बेगींतल्या बेगीन अरेस्ट करचो ताजेर, कारण इतले सिरियस चार्जीस आसून सुद्धा तो आज मुखार भोंवता. ताजेर पॉस्को चार्जीस लागला पूण आज तो मुखार भोंवता. म्हयन्यांतल्यान एकदां खंय तो ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर येता. अरे तेन्ना तरी ताका धरात. थंय तो सायनींग येता एट ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन.
त्या वेळार तरी ताका धरपाक जाय आनी ताका विचारपाक जाय ह्या लोकांचे कितें करता काय म्हणून. तुमकां सगळो ताजो ट्रॅक खबर आसा, तो खंय आसता, तो खंय वता, ताजे रेजिडेन्स खंय. पण मुख्यमंत्री जाणून बुजून हे सगळे ऑथॉरिटीज जाणून बुजून ताका प्रोटेक्ट करता आणि आमच्या लोकांक फोंडान घालपाचे जे आसा हे सरकार करता. आता अति जाले, कारण तुम्ही अंत पळयला. आता येणाऱ्या त्या काळात तुमचो अंत जातलो हे नक्की आसा. हांव ट्रेवर आमचे युथ काँग्रेसचे नॉर्थ डिस्ट्रिक्टचे प्रेसिडेंट तुमकां संबोधीत करतले. आयज एक घडला पळय, आमचे सगळे वेंडर्सांक, आमचे गोंयकार स्टाफ आहा, तशें भायले स्टाफ आहा, तांकां आयज पासून फेब्रुवारीसान ते कंप्लेन करतात. तांकां 15 म्हयन्याची PF मेळूंक ना. वेंडर्सांनी इतले बिलां दवरल्या, 15 लाख, 20 लाख, 25 लाख, 30 लाख. तांचो आउटस्टँडिंग ऑलमोस्ट 2 ते 3 करोडा मध्ये जाता. वो मनीस जो आहा पळय, हो क्रिमिनल वायट मनीस, हो चिट्टी बाबू घंटा म्हणटा पळय, वो येता एवरी टायम हिंगा गोंया येता, खंय ना खंय बिझनेस घालता, पयशे दिना वेंडर्सांक, स्टाफांक. ताणे फर्स्ट टाइम करूंक ना, हेचे पयलीं उपाट केला ताणे. तेजेर पॉस्को एक्ट घातलेलो आहा, तेजेर किडनॅपिंग चार्जीस घातलेले आहा. तरी पूण आमचो सरकार ताका इतलो लायटली घेवन, आमचो CM ताका घेवन केक कातोता. हे सारकी अशें जालें जाल्यार आमचो आख्खो सिस्टम फेल. कळ्ळें न्ही. आमी सगळ्यांनी मेळोन हे सरकारा कडेन मागणी करूंक जाय बाबा की आमचे वेंडर्स आहा, आमचे स्टाफ आहा, तांकां न्याय दिवचो म्हणून, तेंचे पयशे काडून दिवचो. थोड्यांचो आतां एटलिस्ट एक 10 जाणांचो धंदो बंद जाला. ते इतले रिणां आहा पळय, ते धंदो बंद जाला तेंचो. तांकां इंट्रस्ट वाले सोदूंक येता. थोड्यांचे माय पाय बरे ना, ते टेन्शनांनी. सरकारान कितें तरी करून तांकां मातसो न्याय दिवचो, ही मागणी आमची. ज्या तरेन आमचो मित्र महेश तशेंच ड्रायव्हरान तुमकां हांगा संबोधीत केल्या, म्हाका खंय तरी एक नमूद करीत दिसता की जशें महेशान म्हटलें की सबका साथ सबका विकास. पण खंय तरी ह्या प्रमोद सावंताच्या सरकारान सध्या प्रमोद का साथ आणि घंटा का विकास चालू आसा. हो हेचो खंय तरी आज आमी काँग्रेस म्हणून निशेध करता. आणि तुम्ही जे पळयलां आसतलें सगळ्यांनी उलयले त्याच प्रमाणे जो रेव्हेन्यू लॉस आसा, आज खंय तरी 14 कोटीचेर तेणे ह्या सरकाराक टोपी घातल्या. पूण 14 कोटी ताणें जर टोपी घातल्या जाल्यार खंय तरी अंडर द टेबल ह्या लोकांक दिल्ले आसा. खंय तरी लोकल आमदार ज्या मतदार संघात हो पसिनो येता, वा आमदार ताका खंय तरी सपोर्ट करता म्हणून आमकां कळ्ळा. आणि हेका लागून ताका खंय तरी प्रोटेक्शन मेळपाक लागलां. हांव मागता ह्या सरकारा कडेन खंय तरी आज हो मुख्यमंत्री ज्याच्या कडेन गृह खातें आसा तो पूर्णपणे असफल जाल्लो आसा. आज गोवा पुलीस हो पूर्णपणे लाचार रितीन ह्या सरकाराच्या अंडर वागता. खंय तरी फक्त ऑपोजिशन आणि एक्टिविस्टांचेर केसी घालप आणि सामान्य जनतेचो आवाज सप्रेस करप हे कटकारस्थान हो सरकार चलयता. येता त्या फुडल्या 6 म्हयन्यांत इलेक्शन येवपाचें आसा. लोकांक खंय तरी ह्या सरकाराचो पूर्णपणे कंटाळो येयल्लो आसा. आणि म्हणून हांव मागता की प्रत्येक गोंयच्या नागरिकान आज उठची गरज आसा. कारण आज हो सरकार सामान्य जनतेक छळपाचें काम करता, भाशणां व्हडली करता ते, पण खंय तरी जो सपोर्ट आसा तो असल्या क्रिमिनलांक करपाचे कटकारस्थान जर कोण करता जाल्यार हो प्रमोद सावंताचो सरकार करता. हांव सगळ्यांकडे मागता की तुम्ही आज ह्या सरकाराच्या विरुद्ध उघडपणे भायर येवपाची गरज आसा. कारण जर आमी वांगडा येयले ना जाल्यार हो सरकार आमकां विकून खातलो. आज खुबश्यो गोष्टी आसा. गोंय विकपाचे एक त्यांचो सध्या मास्टर प्लॅन गोंया खातीर ताणें तयार केला. म्हणून ह्या सगळ्या लोकां बरोबर काँग्रेस म्हणून आमी आसात. ह्यान फुडें ज्या तरेन युथ काँग्रेसीन हो विशय घेतलेलो, अंजुना पुलीस स्टेशनार आसात किंवा पणजे पुलीस स्टेशनार केसी फायल केल्या, हो विशय आज खंय तरी पुलीस स्टेशनाचेर जर सुटावो जालो ना जाल्यार ह्या लोकां बरोबर आमी काँग्रेस म्हणून रस्त्यार देंवतले आणि मुख्यमंत्र्याक पूर्णपणे जाप विचारतले. धन्यवाद. साधारण 12 ते 15 असे वेंडर्स आसात. जशें हांवें वगोड सांगलें की तातूंत भितर जे भाजी सप्लाय करणारे आसात, चिकन एग्स सप्लाय करतात, स्टेशनरी सप्लाय करतात, असे वेगवेगळे वेंडर्स जे आसात हे हांचे पयशे जे आसात हे त्या कंपनी, ज्या कंपनीचे नाव जावन आसा बिग बी प्लेजर LLP आणि बिग बी लीजर
LLP अशे तेजे 2 कंपनी ज्यो आसा ह्या 2 कंपनी मार्फत हे हांगासर धंदो चलयता आणि धंदो कसलो तर लोकांक फटोवपाचो धंदो, लोकांक टोपयो घालपाचो धंदो आणि सरकाराक स्वता घालून घेतल्या टोपी कारण तांचे जशें म्हणलें की अंडर हँड डिलिंग जे आसा हे ऑलरेडी जाल्ले आसतले कदाचित म्हणून ताचेर हात घालपाचो हे सरकार करिना. जशें हांव परत एकदा मेन्शन करता तो म्हयन्यांतल्यान एकदा हो चिट्टी बाबू घंटा हो आमच्या ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर म्हयन्यांतल्यान एकदा येता म्हणजे पोलीस खात्याक पूर्णपणे खबर आसा हो गोंयांत येता म्हणून पण ताचेर कसलीच एक्शन हे सरकार घेना. इतलो निश्काळजी मुख्यमंत्री आमी केन्नाच म्हाका दिसता आमी पास्टान पळोवना की अशा पद्दतीचो ताका काय गोंयकारांचे पडलेले ना गोंयचे पडलेले ना आणि गोंयकारांचे तर अजिबात कोण वचूना असो निश्काळजी मुख्यमंत्री फेल्ड मुख्यमंत्री आमी तर आमच्या ह्या उद्या आता पर्यंतच्या पॉलिटिकल आयुश्यान आमी ताका पळोवना असो फेल हो मुख्यमंत्री जावन आसा. सो तुम्ही म्हणटा आता ते पुलिसांनी तुमकां सांगलें हो व्हडलो मनीस म्हणून तेका हें करूंक जायना कोणे पियान सांगलें अशें पियाय जे कंप्लेन करपाक तांचे कडेन गेल्ले ती कंप्लेन सुद्दां घेवपाची ताणें न घेता ताका तो समजयता तांकां ह्या 12 जाणां 15 जाणां की अरे तो व्हडलो मनीस. सो व्हडलो मनीस जाल्यार त्याच्यात पॉस्को मायनर एक्झॅक्टली म्हणजे कायदे कोणाक लागता काय म्हणून व्हडल्या मनशांक कायदे ना हे आमचे पोलीस खाते सांगता म्हणजे व्हडल्यांक कायदे ना गरिबांक कायदे म्हणजे आज गरिबांक आमकां धरता जाल्यार भितर उडयतले कसले कसले चार्जीस लायता फेक चार्जीस लावन सुद्दां नोटिसो आमकां आयिल्ल्यो आसा. गोंया खातीर जर उबे रावता जाल्यार गोंयच्या खातीर आमी उबे रावतात 39A खातीर आमी उबे रावले आनी खंयच्या लोकांच्या काराकूर सर्वंटच्या काराकूर उबे रावले जाल्यार आमचेर केसीस घालता. म्हणजे गोंय राखपा खातीर जर उबे रावता गोंयची वनसंपदा जर राखपा खातीर आमी उबे रावता जाल्यार आमचेर केसीस ठोकतात हे सरकार म्हणजे हे जे पोलीस खाते जे आसा वेगवेगळ्या ठिकाणी आणि पण असे क्रिमिनल माइंड ज्यांचे कडेन जे ऑलरेडी फोटोन गेल्यात ताचेर आमचे कडेन पुरावे आसात प्रूफ आसा तांकां मात्र अशे मोकाट सोडून दिल्या. शेम ऑन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत अशा पद्दतीचे राजकारण जे आसा अशा पद्दतीचे गोंयचे गरीबचे राजकारण जे आसा हे प्रमोद सावंतान चलयल्ले आसा. हांव मागता की प्रमोद सावंतान एज अ होम मिनिस्टर इमिडिएटली हाजेर एक्शन घेतलो आणि तो चिट्टी बाबू घंटा जो घंटा दिवन तुमकां गेला पळय ताका धरून हाडचो हांगा म्हणून. म्हाका आमकां जे इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा जे रिसॉर्ट रिओ ज्या रिसॉर्ट रिओन ताजे जे कसिनो चलतालो थंय म्हाका दिसता थंय सुद्दां तो पयशे देणे तांकां आसा दिवपाचो आसा. सो हो सगळ्या लोकांच्या हातान घंटा दिवन हो पळयल्लो आसा. ह्या चिट्टी बाबू घंटा आणि ताजी बाय नर्मदा घंटा हांकां दोगांयकूय बेगींतल्या बेगीन अरेस्ट करून हाडून तांची पूर्ण चौकशी जावची आणि त्यांची वसुली करची आणि हे जे आमचे वेंडर्स भाव आसा तांचे सगळ्यांचे जे पैसे पेंडिंग आसा ते क्लियर करचे. मुख्यमंत्र्याक लज आसा तो इमिडिएटली करतलो. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.